Speaker sir, fear and anxiety in the mind of the people in Pedne constituency regarding various accident prone zone wherein there is in urgent need of flyover. Speaker sir, जे आतांच आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें आहा कितें तुमी नोट दिवचें म्हणून. ऑलरेडी हांवें नोट दिलो कित्याक आमच्या हांगासर फ्लायओवर जावचो म्हणून पेडण्या धारगळे दोन खांब्या कडेन, तशेंच न्हयबागानूय बी, कित्याक ऑलरेडी थिंगासर एक्सिडंट खूब जाता. लोकांचे हात पांय मोडानूय घरान आसा लोक आनी म्हाका दिसता थिंगासर डेथूय जाल्या कितलेशे. तेका लागून हेजेर मातशी जाता इतले बेगान सीएमान भर घेवची. तशेंच आयज खबर आहा, पेडण्यान ट्राफीक हे खूब वाडत गेल्लें आसा आनी आयज एअरपोर्टाक लागून ट्राफीक खूब जालें. तेका लागून जाता इतल्या बेगान सरान हेजेर हें दिवचें, कित्याक हेजे हांवें नितीन गडकरी सराक ते त्या टायमार हांगासर इनॉग्रेशनाक गेल्लो तेन्ना हांवें निवेदन दिल्लें, कित्याक पेडण्या जाता इतल्या बेगान आमचो तो फ्लायओवर जावचो म्हणून. आनी सराकूय हांवें व्हरोन थिंगासर दाखयल्लें, कित्याक सर पर्सनली आपोवन येयल्लो सायडीर थिंगासर आनी तेणी म्हाका प्रॉमीस केल्लें त्या टायमार, कित्याक पर्वरीचो जेन्ना फ्लायओवर जातलो तेन्ना दोनूय आमी फ्लायओवर केलो. वांगडात हें करतले स्पीकर म्हणून. सर, थोड्या लोकांक संवय कितें जाला जाणा, जेन्ना काम करता तेन्ना आडोवंक येता. स्पीकर सर, हो फ्लायओवर जावपाचो आसलो, तेंच्या लोकांनी वाट लायल्या तेन्ना आनी फ्लायओवर जर तेन्ना जाल्लो जाल्यार आज हो प्रॉब्लेम येवचो नाशिल्लो. म्हणजे आमी जो गव्हर्मेंट विचार करून जो प्लॅनिंग करता पळय न्ही, तेका ऑबस्ट्रक्ट करप पयलीं आनी मागीर परत आतां सगळें जाल्या उपरांत सांगप आतां तो कर म्हणून. जेन्ना रोड करताले तेन्नाच फ्लायओवर जावन वयता आसलो, कांय इश्यूज उरचे नासले. पूण म्हणजे आतां लोकांनी लोकांनी मातशें कर, म्हणजे ते कितें म्हणून मातशें मातशें बांदपाचें न्हू इंट्रस्ट तें दिवन परत सर करप. जाता इतलो बेगान मातसो करचो न्हू आमगे आतां. आमी लोकांक समजून सांगपाक जाय कितें गरज नाजाल्यार आसा तें. सर, आतां जायना जाल्यार कारण it is a responsibility of the लोकप्रतिनिधी. आमी प्रत्येक जाण लोक जसो हय म्हणटा तशें आमी हय म्हणत रावत न्ही जाल्यार हे त्रास जाता. सर, तशें न्हू. खरो हांव म्हणजे कितें तेन्ना म्हणटा, जावन वयतालो at least with low cost आनी आतां वयलें ते परत करप म्हणजे केदो व्हडलो परत इश्यू. Flyover आमी प्रपोजल धाडला, हांव तुजें ना म्हणना, कारण शेवटी हांवें ते कित्याक म्हणटा, आमी लोकप्रतिनिधी आसा. त्या ती लोकांक जाय ती गजाल जर आमी हय म्हणत रावली जाल्यार परत प्रॉब्लेम अशे क्रिएट जाता. त्या ती प्लॅनिंग जो कितें केल्लो आसा, विजनरी नदरेंतल्यान जो प्लॅनिंग करता, तो लोकांचो विचार करुनूच करता. म्हणून आमी विचार करून ताका विरोध करप काय ना हें ठरोवंक जाय. सर, तेका हांवें नोट दिल्लो अंतोनी कितें वास. सर, सर, फ्लायओवर जावच्या पयलीं अंतोनी वास. एटलिस्ट, एक मिनिट सर, झिरो. फ्लायओवर जावच्या पयलीं at least national highway authority, national highway कळयला, तेचें परमिशन मेळत जाल्यार तुजें इश्यू रिजॉल्व जातले. तांकां आम तेचें परमिशन घेवचें पडटा. It is not only with the state PWD किंवा स्टेट ट्राफिक डिपार्टमेंट न्ही, तांचें घेवचें पडटा. It is a national highway. तशेंच एक मिनिट सर. अंतोनी वास. एक मिनिट सर, हांव एकूच आमच्या पेडणे तर्फेन आमच्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक, कित्याक आयज तेणी बरें बरें काम केल्लें आसा. मुख्यमंत्र्यान दिलें तुमकां. ना, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर पयलीं आसलेलो आमचो निलेश काब्राल सर. न्ही, आतां तेका पीडब्ल्यू मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्र्यान तेका हांव दिलें न्ही. एकूच हांव एप्रिशिएट करूंक सोदता, कित्याक आमच्या पेडणेच्या सगल्या वतीन, कित्याक तेणी बऱ्यान बरें काम आमचे उदकाचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्लो आसा म्हणून. Yes. Thank you, sir. Anthony Vaz.